सगळ्या गोंयकारांक म्हाका नमस्कार। हांव सूर्यकांत चोडणकर, गोंयचो आवाज। आसा तोरसे गांवांतली ही इस्कॉल शाळा आसा आनी शाळेचे सकयलूच हे उदक जे आसा पळोवंक शकता। जे PWD डिपार्टमेंट जे आसा तेंची पायपलायन फुटलेली आसा। बरेच दीस जवळ जवळ 2-4 महिने जाले, 2-3 महिने जाले हे उदक व्हांवता, पण तेंचो लक्ष ना। आज ह्या उदकाक लागून जे इस्कॉलाची भुरगीं जी आसात ते चलून वचूंक शकना, भिवन क्रॉस करचें पडटा आनी त्या सायडीन वयचें पडटा। जर का गाडी त्या सायडींतल्यान खंयच्यान अचानक येयली आनी तांकां उडयले, कोण जिम्मेदार ताका? आज उदकाक लागून त्या उदकाक थंयच्यान येतना बरेचशे भुरगे भिजलेले आसा, घाण जाल्ले आसात कपडे, तेचो विचार कोण करिना। ही आता पत्रा देवीच्यान पेडण्या मडगांव वगैरे म्हापसा मडगांव त्या सायडीन पणजेन वयतना हो रस्तो जो आसा तो आता भयानक जाल्लो आसा। तोच न्हय, सगळो अख्खो गोवा पत्रादेवी टू अख्खो गोवाभर बेकार जाल्लो आसा। एक थर्ड क्वॉलिटीची ही कामां केल्ली आसा, जी कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ले आसा जे MVRाक, ते एक बेकार हे काम केल्लें आसा, जे फुडल्या कांयशा वर्सां बेगीनूच हे कितें ना कितें तेचो हे मेळटलो, रिजल्ट मेळटलो, जेणे करून ती खंय फुटाळे गेल्ले आसात आनी खंय सायडीक कितें व्हडलेशे फुटाळे वचून त्रास म्हणजे होणके पडलेले आसात, खड्डे पडलेले आसात फोंडकुलां। त्या फोंडकुलांक लागून जे गाडयांचे टायर फुटतात आनी कितें जाता, अशे अपघात भरपूर जातात। ते हे जे कामां जाल्यान ती निश्काळजीपणांनी ही कामां केल्ली आसात, जे गव्हर्मेंटान तांकां कामां दिल्ली आसा। आनी गव्हर्मेंटान ही कामां दिवच्या पयलीं जी सर्वे जावंक आसली आनी प्रत्येक पंचायत असो म्युनिसिपालिटी असो तांकां तेंच्या बरोबर एक बैठक घेवंक जाय आसली, मिटींग घेवंक जाय आसली प्रत्येक गांवांतली। तशें खंयच जाल्लें ना। प्रत्येक गांवांत तांकां पंचायत असो किंवा कोण आहा खंयची नगरपालिका असो तांकां आपल्या गांवांत कशें कितें आहा तें खबर आसा, पण तशें कितें जाल्लेंच ना। कशी कामां केल्ली आसा, गटार जे आसा गटार सुद्दां सारके ना, अशी परिस्थिती आसा। आनी अपघात हे घडत रावतात बऱ्यापैकी। जे एकूच एक भुरगो सुद्दां हांगासर पिड्ड्यार जाल्लो आसा, मेल्लो आसा एक्सिडंट। आनी ह्या ठिकाणी एक फॅमिली जी आसा ती अपघातान मरण पावल्ली आसा। होच भाग आसा काही त्याच भागाक, ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता, हे कितें चल्लेलें आसा, जे पायपलायन फुटलेली आसा ती बेगीनचे बेगीन काम करचें। धन्यवाद। देव बरें करूं।